तालुक्याक जोडपी बोरी, बाणस्तारी, आमोणा, उजगांव आनी खांडेपार हे ब्रिज म्हत्वाचें योगदान दिता. गेले कांय वर्सां पासून हे सगळे ब्रिजा वयल्यान मोठ्या प्रमाणात ट्रान्सपोर्टेशन जाता. हजारांनी गाडयो डेली यो वच करतात. पूण अजून पर्यंत ह्या ब्रिजांचेर सरकारान CCTV कॅमेरे बसयले ना. कांय वर्सां पयलीं बाणस्तारी ब्रिजार जो रातचो एक्सिडेंट जालो तो एक्सिडेंटान 3 जाणांक मरण येयलें आनी कांय जाण जखमी जाले. पूण ह्या एक्सिडेंटाचो जेन्ना तपास करपाक पुलिसांक खूब अडचण येयली आनी तेजे नंतर कांय वेळ दीस CCTV कॅमेरा बसोवपाची मागणी स्थानीक लोक करीत आशिल्ले. सरकारने दोन्ही पुलाचे CCTV कॅमेरे बसोवचे, कारण पुलिसांकूय फायद्याक पडटले आनी सगळे गव्हर्मेंटाकूय एवढी बऱ्याक पडटले. कित्याक फाल्यां सकाळी चोरी बी कितें जाल्यो गेल्यो कितें जाल्यार पुलिसांक सामकें सोंपयतात तें चोरांक धरपाक आनी लोकांची मागणी आसा हेजे पुलाचे CCTV कॅमेरे बसोवचे दोन्ही पुलाची. आनी आमोणा ब्रिजार अजून पर्यंत सरकारान CCTV कॅमेरे बसयले ना. तुका दिसना थंय CCTV गरजेचे आसा म्हणून? सामकी अत्यंत गरज आसा. फाटले 4-5 जाण वांगडाच मेले. कोण तरी मोठे रथी मारुती येयल्यान सामको तेंचो नेस्तनाबूत केलो. मागीर धरल्या उपरांत हांव आनी तूं न्हू करता तीच पद्दत आमोण्या ब्रिजार जाल्या. आमोण्या तेंच चलना, कोणाचो वाली ना. भुरगे तुका हेल्मेट घालनासतना भोंवता, तेजेर लक्ष ना. CCTV कॅमेरा लायल्या उपरांत सगळें तुमकां दिश्टी पडटलें. कोणाक लायसन ना, कोणाक लायसन आसा, कितें काय तें. म्हणटा खांडेपार ब्रिजा पोंदाक आसा. आतां आमी हांवें पळयलें हांगासर कितलेशेच देवाचे फोटो हांगा उडयल्ले आसा, उदकान उडयल्ले आसा, थोडे भायर आसा. आनी अशें जो प्रश्न एक मोठो प्रश्न निर्माण जाता की ह्या वाठारांत काय धर्मांतर जाता काय कितें असो मोठो प्रश्न आसा. हांव हांकां पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करता जे कोण CCTV कॅमेरा लायला ते थोडे न्हंयचेच्या धडेन अशें तशें मातशें हें करात की जेणे करून असले जे कोण हाडून हांगा उडयता किंवा पुला वरसून उडयतात तेजें मातशें हें करचें. CCTVची गरज आसा. आनी कारण म्हटल्यार CCTV लायलेच म्हणून जायना, पूण तेजेर ती दंडात्मक कारवाई जाल्यारूच लोक मातशे खंय तरी जाग्यार येतले. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता. तशेंच लोकांकूय मागता जे तुमी ते फोटो बी कितें उदकान उडयता, उदक पोल्युटेड जाता तेजेरी म्हणजे सगळ्यांनी प्रत्येकाने जर असो जर प्रयत्न करीत जाल्यार हे उदक हे पोल्युटेड जावचें ना. कांय दिसा पयलीं सद्याक बोरी ह्या ब्रिजाक लागून आशिल्ल्या एका बंगल्याची चोरी जाली. सो फोंड्या एरियेंत सद्याक चोरयांचें प्रमाण त्या शिवाय हीट एंड रन केसीस वाडलेली आसात. ताका लागून ह्या सगळ्या ब्रिजांचेर सरकारान CCTV कॅमेरा बसोवची अशी मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. द वॉयस खातीर फोंडेच्यान स्वप्नेश्वर. The voice for Coin.